our prayers and be merciful to your Son, whom we have called from this life. Welcome him into the company of your saints, in the kingdom of light and peace. We make this prayer through Christ our Lord. We pray for the bereaved family members. God, our loving Father, you are the consolation and you take care of our needs as well as our aspirations. Be with the bereaved family, wipe out their tears, and as they feel the loss of their brother, may your divine help and assistance be with them always. We make this prayer through Christ our Lord. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
with the entrance hymn. We have come into his house and gathered in his name to worship him. We have come into his house and gathered in his name to worship him. We have come into his house and gathered in his name to worship Christ the Lord. Worship him, Jesus Christ the Lord. We offer this Mass for the soul of Joseph Nazareth and Leticia Nazareth by Walter Nazareth. And we also pray in a special way for Andrew today, who has started his journey towards heaven. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सुमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सोवे असो. आज पवित्र सभा भगवंत मोनिकाचे परब आचरण करता. भगवंत मोनिका स ऑगस्टिनाची आवय एक बरी क्रिस्ती जिणी जिवन आपल्या पतीक आणि मागीर आपल्या पुताक क्रिस्ता सरशी वण आडिल्ली एक भगवंत स्त्री. क्रिस्ताच्या शेतांत वावरतना आमी विश्वासीपणान वावरल्यार सेवे धर्मान वावरल्यार आमची जिनिन्स हेरांक साक्ष जावन क्रिस्तांतय फाटीं परतूंक तांकां प्रेरण जाता म्हणलें एक वर्ती देख भगवंत मोनिकान आमकां दिल्या. आयच्या मिसा वेळार तिच्या विनवण्या मरिफात आमी मागया आमची क्रिस्ती जिणी ह्या संवसारार आमी जियेत आसतना हेरांक देख जावचे बरी जिवंक जाय आसली कृपा ह्या मिसा वेळार सर्वेस्परा बापा लागीं आमी मागया. आमची पातकां वळखून घेवन सांगता म्हणया हांव पातकी सरपदवेदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान दुसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाते करा म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कर, सुमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सुमिया काकूत कर, सुमिया काकूत कर. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा दुखेस्तांच्या बुजवणदारा भगवंत मोनिकान आपल्या वाट सुकलेल्या पुता अगस्तिनाक तुजेशी परतून येवंक आपल्या दुखांनी तुजी कृपा जोडून घेतली. आमची दुखां आनी मागणी मानून घेवन आमच्या कुटुंबांनी वाट सुकून गेल्ल्या आमच्या भाऊ भयणींची दया कर आनी आम्हा समेस्तांची भोव करून आमच्या मदल्या दुखेस्त आवयांची बुजवण तूं जा म्हूण विश्वासून आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सा पावलोन कोरींतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्राचो आरंभ. देवाच्या कुशे प्रमाणे
जेजू क्रिस्तचो धर्मदूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरितांत आसलेले देवाच्या पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक आनी सर सुवातांनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे तांच्या आनी आमच्या धनयांचे नांव उलो मारतेल्या सगळ्या संगता आपणाचो लोक जावंक आपयल्यान तांकां बरोवचें. देवा आमच्या बापाची आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. तुमचे पसत हांव सदांच म्हज्या देवाक अर्गां दितां. जेजू क्रिस्तांतय तुमकां दिल्ले कृपे खातीर हांव ताका अर्गां दितां. ताजे वरवीं सर तरांनी तुमी ग्रेस्त जाल्यात म्हणूनच हांव अर्गां दितां. तुमी सर जाणवायेन बरल्यात आनी ती फावो ते परी उसारूंकी तुमकां कळीत आसा. कारण क्रिस्ता पसत हांवें दिल्ली साक्ष तुमचे तें इतल्या परिपूर्ण तरान तीर जाल्या की आतां कसलेंच आत्मीक देणें तुमकां उणें नासता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या उगड्यापणाक आमी अत्रेगून आसात. आमचो सुमी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावच्या दिसा गुण्या वाविणे बेडच्याक तसो तुमकां शेवट पर्यंत शाबीत सांबाळटलो. आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्याच्या एकवटान भागीदार जावंक तुमकां आपयलेलो देव सदांच विश्वासी. देवाचें उतार हे देवाचे वडपकार. जेसू तुझी उतरां काळजाचो संतोष. जेसू तुझी उतरां दोळ्यांचो उस्वास. जेसू तुझी उतरां छेडेचो उस्वास. जेसू तुझी उतरां दानेल्यांक उदार. जेसू तुझी उतरां भुकेल्यांक जेवण. जेसू तुझी उतरां मेलेल्यांक जिवीत. सर्वेस्परांक जय जय. सर्वेस्परांक जय जय. सर्वेस्परांक जय जय. क्रिस्त आमचे पास जिवीत परतून येतलो ताचे बरे आमकां महिमेवून करतलो. सर्वेस्परांक जय जय. सर्वेस्परांक जय जय. सर्वेस्परांक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माध्यमा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेणांत. उडास्तोरा सोर अमक्याच वेळार येतलो म्हूण घरचो धनी जण आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो. आपलें घर फोडून नागोवंक तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतनांतले घडये मनशापूत येतलो. तर धनयान आपल्या हेर साकरांची
मेल खबरदारी घेवंकू आनी तांकां वेळा वेळार तांची फोड मेजून दिवंकू नेमी आरलेलो फातयेनेसो आनी बुदवंत साकोर म्हळ्यार कोण तो आपलो दोनी घरा पाटी येतना आपलें काम करन आसो तो साकोर बगीस सै सतस हांव तुमकां सांगता आपल्या सगळ्या आस्त बदकेची खबरदारी तो ताजेर सोडटलो पूण जर तो एक नास्टी साकोर जायत आनी म्हजो धनी पाटी येवंक आनी वेळ आसा म्हूण चिंतून आपल्या सांगात्या साकरांक कश्टीत आनी बेबद्या सांगाता गम्मत मारीत तर त्या साकराचो धनी तो ताची वाट पळोवन नातलेल्या दिसा आनी ताणें चिंतिनातल्या घडये येतलो आनी ताका भायर घालतलो आनी पातक्यांतय ताका लोटतलो थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोणी देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता आयच्या शुभ वार्तेंत जेजू आमकां आयते रावंक जागृत रावंक जागो रावंक तयार रावंक आपयता आमच्या जिणेंत आमी सदां न्हीत क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक आसा फाल्यां करता आज नाका आनी की वेळ आसा हांव ह्या संवसारांत आनी की जायतो दीस जिवंक आसा म्हळ्यार चिंतून जियेल्यार आमकां खंडीत जायना आयच्या वचपांत सांगले बरी धनी केदाळा येता तें आमी नेणाव आमच्या भावाक कालच्या दिसा मरण लाभलें ताकाय कळीत नातलें कोणा आज म्हळ्यार कालच्या दिसा हांव मरण पावता म्हूण कुटुंबाकय कळीत नातलें कोणा पूण मरण आयलें जेजून सांगच्या उतरा प्रमाणे तयार आसचो जागृत आसचो आनी आपलें काम करचो साकोरू निजायकी बगीस सै क्रिस्त येताना धनी येताना ह्या साकराक खंडीत जावन व्हरतें इनाम तो दितलो आयच्या दिसा आमी भगवंत मोनिकाचें परब आचरण करता भगवंत मोनिका आपल्या जिणेंत एका अक्रिस्ती दादल्या लागीं काजार जाल्ली आनी तिका एक पूत जल्मलो भगवंत आगोस्तीन तो व्हडलो भगवंत न्हय पूण आपल्या सेवे धर्माच्या जिणे वरवीं मोगाच्या जिणे वरवीं बऱ्या करण्या वरवीं तो न्हवरो तिचो अक्रिस्ती जाल्यारय मरणाच्या एका वर्सा आदीं ताज्या मरणाच्या एका वर्सा आदीं मोनिकाचें जिवन पळोवन बदलता क्रिस्ताक आपणायता तशेंच तिचो पूत भगवंत अगस्तीन ह्या संवसाराच्या आशाक लागून बेबदेपण आनी हेर निश्कळंक जिणी जियेनासतना आपली जिणी विबाड केल्लो मोनिका आपल्या जिणे मरिफात मात्र न्हय आपल्या मागण्या मरिफात ताजें काळीज लगभग 17 वर्सां उपरांत बदलूंक शकता आपली जबाबदारी बऱ्यान पाळता आनी आपलें काम केदींच करचें ती रावयना आयच्या शुभवार्तेची उतरां तिका सरी जाल्ली म्हणयत आमच्या जिणेंती क्रिस्ती जिणेंती आमी ह्या संवसारार जियेत आसतना क्रिस्तान आमकां दिल्ली तें मिसांव ती जबाबदारी बऱ्या रितीन पाळूंक क्रिस्त आमकां आपण दिता आनी अशें पाळटना मात्र आमकां सासणाचें इनामी फावो जाता आज आमच्या भावा पासत आमी मागोंक हांगासर जमल्या ताज्या जिणेंती देवान ताका व्हरती जबाबदारी दिल्ली कुटुंबाची जबाबदारी जावं ह्या कसलेंच जबाबदारी जावं ती जबाबदारी ताणें पाळल्या म्हणलें बरोसो आमकां जर पाळूं ना तर क्रिस्त ताका ताज्या उणेपणा खातीर ताका माफी करूं ताका शिक्षा लाभे नासतना सासणीक इनाम जोडूं म्हूण प्रत्येक रितीन आमी आज ह्या मिसा वेळार मागया उबी रावया आमची मागणी आतां आमी देवा मुखार उबारया तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक मोगाळ बापा तुज्या पुता जेजू मारिफात आमकां तुजी भुरगीं जावचें बाग फावो केलें तुज्या सश्टी योजनाची जाणवावणच्याक तुवेंच नमियरले पवित्र सभेक आनी सर मुखेल्यांक तुज्या गोपांत
सांबाळ म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. पदवेदार बापा, तुज्या पुता जेजूच्या उतराचेर पातयेवन ह्या संवसारीक जिवितांत सदांच तुका विश्वासी रावन आतां तुज्या सांगाता विशो घेवच्या आमच्या मोगाळ भावा विठ्ठलाक जिवोतपणाचो संतोष लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. कणवळ्या बापा, आमच्या मोगाळ विठ्ठलाच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर तुजी काकुलची दिश्ट घाल. तांच्या जिवितांत खाली पडिल्लो जागो तुज्या विशेष मोगा मारिफात भरती कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. उतर प्रायर पिड्यांतांनी अस्कतकेन दिसरच्या आमच्या मलगड्यांक तुज्या बळान भर आनी तांच्या कुटुंबाच्या संद्यातावन तांकां फावो ती जतन मोग ससाय मेळाशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. तुज्या पुता जेजू मारिफात आमकां जिवंतपणाचो बरवसो दिलाय. ह्याच बरवसान तुका मानता तसल्या जिवीत जियोंक आमकां तुज्या स्पिरितान बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरया. आमच्या कुटुंबांत सरल्या सर सन्यांचो उडास आमी आतां प्रत्येक रितीन काडया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आयच्या दिसा ह्या तुज्या भुरग्यांची मागणी तूं दयेन मानून घे. प्रत्येक जावन आमच्या भावाक अँड्रू विक्टराक तुज्या ससनाच्या राजांत जागो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. जीवन मुझे सोमिया ओढ़े तेरे मका संसारिया पोइना सावे करे बलिदान बात खींचने मुझे नेड़ा बेटों कशे उधार काळीस बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे उधार काळीस बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे. म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाने महिमेक आमच्या पवित्र सभेच्या दुवांक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमच्या मागण्यांक कनवळ्यान कान दी आनी तुज्या भक्तांच्या विनंतीन ह्या बलिदानांत फावो ते परी तुजी सेवा करूंक आनी ताजो फळो आमच्या जिणेंत दाखोवंक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ शेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजावन दर एक काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुज्या सोडवणेचो फळो आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यान आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. Poven, poven, poven.
सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवान ओन सर्गे तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येतात ताकाचे ओन सर्गे तुका जय जय ओन सर्गे तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावंक ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुजूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोरतलें हें म्हज्या उडासाक करात Bavarto sugut purgatoria. जेसु मेलो जेसु जीवन झाला जेसु नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पिटर आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय सर्वेस्परा तुझ्या साकरा अँड्रू विक्टराची काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलाय जशें पवित्र स्नानवरीं जेजू बराबर तो अंतरलो तसोच ताच्या बराबर तो पुनर्जीवन जावं जीवनपणाचो बरो वस्तू धरून मरण पावल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगातीन ती ह्या संवसाराक आदेवस मागल्ल्या समेस्तांक तुज्या परचळीत मुखामळ फळोवंक फावो कर हे मीस पेटोवंक जमलेल्या आमा समेस्तांची दया कर हांव कार्मरी देवाच्या माये सांगाती भाग्यवान जुजे तिचो पोती भाग्यवान दमदुतां भाग्यवान मोनिका आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळ्यान पडो दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी सर्गेंचें भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशानत एकतेल्यांक तुज्या उदार काकुळीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक अस्कृवी पदवे आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. माया मोगसोनी खोटो सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी सुमिया तुमचे प्रेमचे म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. Deep calls to deep, and my soul finds no resting place but Him. He is my God, the yearnings of my heart is touch can still, and each rare moment that I felt His presence, I shall remember and forever cherish. And each rare moment that I felt His presence, I shall remember and forever cherish. Deep calls to deep, for He created me to be His own. He understands the joy and pain of life. He too has known, and each rare moment that I felt His presence, I shall remember and forever cherish. Deep calls to deep. प्रार्थया सर पदवेदार देवा शांतीच्या आनी सर बुजवण्याच्या बापा तुज्या भक्तां खातीर तुका वाकणूंक आमी तुजी भुरगीं हांगा आज एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र जेवणांत तूं आमकां दिताय त्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बळान ह्या संवसारांत तुज्या पवित्रतायेन आमी बरोवं आनी सर्गार ससनाची सडवण जडून आमच्या महिमेवंत भाऊ भयणीच्या सांगाता निरंतरी तुका वाकणूंक पावों. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं Amen. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सुबे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वसुनेया क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार. Dear Dad, I love you. We all love you and we all miss you. You've been a great father to your children
and a great husband to my mom. I looked up at you, especially your scientific and analytical mind, and this made me pursue engineering and follow your footsteps. And your daughter Shweta followed the logical part of you. You were involved in many innovations in NAL Bangalore, some which are being used today, especially the solar panels. I want to thank you for all you have done in our lives. Sorry that we couldn't make it, but we know your spirit is with the Lord. I believe that I will see you during the resurrection at the last day, where the Lord has promised there won't be pain, suffering, death, for the former things have passed away. I always remembered you saying, son, work hard, work smart, and above all, give your best, all from your heart, for it is your heart that counts. And I will carry this legacy and pass it on to my children, who are your grandchildren. They miss you, just like we do. I would like to read a small poem to you, Dad. If tears could build a stairway and memories a lane, we'd walk right up to heaven and bring you back again. It broke our hearts to lose you, but you did not go alone. For part of us went with you the day God called you home. We knew that you were suffering. We knew you were in pain. We knew you'd never get well on this earth again. So he closed your very eyes and he whispered, peace be thine. Then he took you up to heaven, so gentle with a smile. For it is a great loss on earth, but a huge gain in heaven. Now you rest, Dad, in peace with the Lord Jesus Christ, until we see each other again. Dad, we look forward to seeing you soon. Again, in our glorious bodies, in the kingdom which is to come on earth, which will be governed with truth, love, and righteousness by the Lord of Lords and King of Kings, Jesus Christ. Thank you, Lord, for such a beautiful father and a beautiful husband to my mom, a beautiful friend to our family members. We love you, Dad. We love you. I would like to also thank every one of you, each one of you who has helped my mom during this time. It was hard for us to travel to India during this COVID-19. But thank you, Sujit. Thank you, Sunil. Thank you, Mali. Thank you, Alex. Thank you, Santosh. You have shown the love of Jesus Christ during these times. And I would like to say, may the good Lord bless you. May he keep you. May his face shine upon you and your families. And may he always give you and your families everlasting peace. I thank you once again for the help you gave my mother. I thank 대와지 개원타노 ताचादराकेया सर्वेस्पराचादुतानो ताकामेणुकेया आत्म्याताचा स्वागदीवं परमेश्वरादिन तोकहरा तुका पैलोलो जेजू तुका स्वागत करू अब्राहमाच्या गोपान देवदूत तुका वरण पावो सस्ना सोविशेष सर्वेस्परा ताकालावय आणि निरंतर प्रकाश ताचेर फांकय. Father, into your hands we commend our brother. We are confident that with all who have died in Christ, he will be raised to life on the last day and live with Christ forever. We thank you for all the blessings you gave him in this life to show your fatherly care for all of us.
and the fellowship which is ours with the saints in Jesus Christ. Lord, hear our prayer. Welcome our brother to paradise and help us to comfort each other with the assurance of our faith until we all meet in Christ to be with you and with our brother forever. Through Christ our Lord. Amen. Amen. देवदूत तुका वैकुंठान घेऊन वरो तुझ्या येण्या वेळे राक्षसी तुका स्वागत करो आणि सर्गींच्या जेरुसल्याशे Let us pray. Lord Jesus Christ, by the 3 days you lay in the tomb, you made holy the graves of all who believe in you. And even though their bodies lie in the earth, they trust that they, like you, will rise again. Give our brother Andrew peaceful rest in this grave until that day when you, the resurrection and the life, will rise him up in glory. Then may he see the light of your presence, Lord Jesus, in the kingdom where you live and reign forever and ever. Since Almighty God has called our brother Andrew from this life to himself, we commit his body to the earth from which it was made. Christ was the first to rise from the dead, and we know that he will raise up our mortal bodies to be like his in glory. We commend our brother to the Lord. May the Lord receive him into his peace and rise up his body on the last day. Let us pray for our brother to our Lord Jesus Christ, who said, I am the resurrection and the life. The man who believes in me will live even if he dies. And every living person who puts his faith in me will never suffer eternal death. He was nourished with your body and blood. Grant him a place at the table in your heavenly kingdom. Your response, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayers. You wept at the death of Lazarus, your friend. Comfort us in our sorrow. We ask this in faith. Lord, hear our prayers. You raised the dead to life. Give our brother Andrew Victor eternal life. We ask this in faith. Lord, hear our prayers. You promised paradise to the thief who repented. Bring our brother Andrew Victor to the joys of heaven. We ask this in faith. Lord, hear our prayers. We pray together. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Lord, listen to our prayers for our brother, as he always desired to do your will. So in your mercy forgive whatever wrong he may have done. By his Christian faith, he was united with all your believing people. Now in love and mercy, give him a place with your angels and saints. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Give him eternal rest, O Lord, and may your light shine on him forever. Amen.
when my mind is all I'm